सेकंड गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां अंसावाड म्हापसा पुलीस स्टेशनाच्या फाटल्यानसून जो रस्तो येयला थंयसर हांव आहा। हांगासर जो रस्त्याची परिस्थिती जाल्या न्हू, पळय आतां कितें जाता तें पळय, लोक पडटात हांगासर, इतले डेंजरस जाल्लेले हांगासर आहा। आतां पळय कितें जाता तें, टू व्हिलरांक चड त्रास जाता, तशेंच फोर व्हिलरांकूय त्रास जाता। हांगा फाटल्या 2 वर्सां पयलीं रस्त्याची परिस्थिती अशीच गंभीर जाली तेन्ना हांगा पेवर्स घातलेले, ते आतां पेवर्स सुद्दां आतां उखलून गेलेले आहा वयर, पळय खंय खंय पावलेले आहा पळय। आतां अक्षरशः लोक पडोंक लागले हांगासर। आतां हेजेर सुद्दां आतां कोणाचें लक्ष ना। आतां पळय आतां कितें जाता तें पळय, आतां लोकांची परिस्थिती पळय कितें जाता ती, पळय पळय कश्यो गाडयो धाडता ते पळय। आतां पळय सामकें डेंजरस जाल्लेलें हांगासर आहा। आनी रातचें जाल्यार कांयच कळना। आतां उदीक भरला पावसान, आनीक त्रास जाता लोकांक। अक्षरशः तेजे पेवर्स भायर सरलेले आहात। पळय आतां कितें जालां तें आतां परिस्थिती हांगासर। म्हापशा आतां खूब कडेन अशें जाल्लेलें, रस्त्यांचे प्रॉब्लेम जाल्लेले आहा, कांयच करूंक ना। हें तर अंडरग्रावंड केबलिंगचें काम न्हू, हें अशेंच जालां, आपुणूच जालां। थोडे कडेन अंडरग्रावंड केबलिंगचे पडलेले आहा, थंय त्रास जाल्लेले आहा, थंयसर तेंच्यांनी तशेंच सोडलेले आहा, बेश्टी माती घालून घालून सोडलेली आहा। आनी पावसान आनी वर्स जाल्लेलें आनी कंडिशन आनी हय। ते पेवर्स इतले डेंजरस जाले ते भायर येयले, रस्त्यार येवन पडलेले आहा। पळय कशें जाता ते पळय, कशे लोक आपडटा ते पळया। पळया व्हिडिओ केल्या ना, बस्ती भितर माती घातल्या आनी कांय करूंक ना। ते आतां पडशे वयर येयलेले आहा, पळय कितें जाता ते परिस्थिती, पळय आतां कितें जाता ती आतां।
आहे